नमस्कार, आमी आसात CHC तुये हेल्थ सेंटर हांगा आसात आनी कोलकाता रेप जी केस आसा त्याच्या पार्श्वभुमीचेर जे डॉक्टर आसा तांच्यांनी स्ट्रायक दवरल्या आनी काही जाग्यार OPD जे आसात बंद आसात. पूण सद्या आमी जेन्ना तुये CHC health centre जेन्ना आयले जाल्यार पळयता जाल्यार थंयसर OPD जे आसा सुरू आसा. पण जेन्ना आमी डॉक्टराक विचारलें, डॉक्टरान अशें इन्फॉर्मेशन दिलें की तांकां वयरसून कितेंच ऑर्डर ना की OPD बंद करचें, पूण पेशंटाक तपासपाचे बाकीचे हेर जे आसा सुरू आसा. आनी हांगा जे तुये CHC health सेंटरार सद्या तरी OPD जे आसा सुरू आसा आनी डॉक्टर आसात आनी त्याच बरोबर पेशंट सुद्दां सकाळच्यान हांगा ते डॉक्टराक मेळत आसात. आनी एकंदर हे जे कोलकाता रेप इशू जे आसा, रेप केस जे जाल्लेले आसात ताचेर पीसफूल स्ट्रायक जे आसात आमी करीत आसात अशें डॉक्टरान सुद्दां आमकां सांगलेले आसात. एकंदर काही भारतांतल्या काही स्टेटान OPD बंद आसा, पूण गोंया राज्यांतले काही जे हेल्थ सेंटर आसा, CHC आसा थंयसर OPD सुरू आसात आनी तांकां डायरेक्शन मेळोंक ना अशें आसा तें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. म्हाजें दामोदर नायक. आयज तुमी खंय आयिल्ले? हांगा OPD येयल्लो हांव, मातशें प्रेशर चॅक करपाक म्हणून येयल्लो. ओके, OPD सुरू आसा? हय, OPD सुरू आसा. एकंदर कितें सांगूंक सोदता, जे कोलकाता केस जाल्या आनी काही डॉक्टर स्ट्रायक धरले आनी काही जाग्यार OPD बंद आसा म्हणून सांगलें, पूण तुमकां कितें दिसता पेडणे? OPD हांव येयलो तेन्ना आतां हांव एका भायर येयलो आतां, म्हणजे OPD start आसली, हांव गेलो, म्हाका चॅक केलो आनी हांव आतां भायर सरलो. ओके, पण ट्रिटमेंट मेळटा लोकांक? बरो मेळटा, बरो. ओके, प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी.